एक खुशी का दिन है क्योंकि आज हमारे वार्ड में ये आप पीछे देखो 440 बेड्स का ट्रांसफॉर्मर वास्को के एरिया में, और वो भी हमारे वार्ड नंबर 18 में सयानगर में। तो ये बहुत खुशी की बात है। तो अभी ऐसा आगे प्रॉब्लम नहीं होएगा सबको लाइट। और GSIDC के वाइस चेयरमैन दीपक सर, वो भी मैं उनको वेलकम करता हूँ कि हमारे वार्ड में उपस्थित है हमारे आयज खूब बरें दिसता आनी स्पेशली म्हाज्या वॉर्ड नंबर 18 लोकां तर्फे हांव सांगूंक शकता की वॉर्ड नंबर जो आमचो 18 आहा ते आमकां खूब लायटीचो प्रॉब्लम फेस जातालो। पयलीं हांगा धाकटे घरां आसलेलीं आनी आतां तुमी पळय हांगा एक 5-10 वर्सान हांगा व्हडली बस्ती जाल्लेली आसा आनी हांगा लोकां वाडलेली आसा। सो हांगा पयलीं हांगा 200 kVचो हे आसलो ट्रान्सफॉर्मर आसलो। सो हांवें आमचे वास्कोचे MLA दाजी सराक रिक्वेस्ट केल्ली सर की आमच्या वॉर्डान म्हाज्या वॉर्ड नंबर 18 एक आमकां ट्रान्सफॉर्मर जाय म्हणून। सो सरान इन्स्टंटली हांगा सँक्शन केलो आनी हो ट्रान्सफॉर्मर गोंयान सगळ्यान फर्स्ट ट्रान्सफॉर्मर हांगा लागलेलो आसा, तो बी आमच्या वास्को एरियान। आनी हांव खूब हॅप्पी आहा कित्याक हो ट्रान्सफॉर्मर म्हाज्या वॉर्डान लागलेलो आसा, वॉर्ड नंबर 18 म्हणून हांव आमचे आमदार साहेब देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमी आयज हो ट्रान्सफॉर्मर इनॉग्रेशन केला। तशेंच आमी जे धाकटे आनी सायनगर एरिया आसा थंय हांगा इलेक्ट्रीक पोल नाशिल्ले आनी हांगा लोकांक त्रास जाताले, रातचे काळोख जातालो। सो आमी थंय लायटीचे पोल सुद्दां घातलेले आहा। आनी थर्ड व्हडलें मेजर काम की वर्नापुरी जंक्शन तो म्हाज्या वॉर्ड नंबर 18 पडटा आनी थंय तुमी पळयला फाटल्या दिसांनी खूब थंय एक्सिडेंट जाताले आनी तो एक मेन बिजियस्ट जंक्शन तो, कित्याक शांतीनगर, गांधीनगर, वर्नापुरी आनी मांगूर तो एक मेन तो जंक्शन तो वर्नापुरी जंक्शन तो एक काळोख जालोलो, थंय लायट नाशिल्ली। सो ते सुद्दां सरान बेगिनल्या बेगीन आमचे पावर मिनिस्टराक सांगून ते सँक्शन केल्ले आहा आनी आयज आमी तेजें सुद्दां इनोग्रेशन करपाचें आहा। आनी खूब एक्सिडेंट जाताले, सो फुडें अशें जावचें न्हू म्हणून हांव आयज खूब हॅप्पी आहा कित्याक म्हाज्या वॉर्ड नंबर 18 खुबशे डेवलपमेंट जाला आनी आमचो आमदार दाजी सर म्हाका खूब सपोर्ट करता, खूब सपोर्टीव आसा आनी हांगा लोकांचें बरें जावचें। थँक्यू। सगळ्यात पयलीं समेस्त लोकांक गणपती बाप्पाच्यो चवथीच्यो पुनपुनीत परबी दिता। आनी आज ह्या साईनगर ह्या एरियेन म्हणजे लोकांचो खूब डिमांड आशिल्लो की सकयल धाकटळे आमकां पोल घालून दिवचे, लायट स्ट्रीट लायट नाशिल्ली। हो ट्रान्सफॉर्मर आशिल्लो हो पोन्नो आशिल्लो, म्हणजे 200 kVचो आशिल्लो आनी प्रत्येक टायम आमकां जेन्ना गीम येता म्हणजे फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील, मे तेन्ना हांगा परत लायटी वताल्यो। तेन्ना तो हे घेवन म्हणजे पयलो वास्कोतलो पयलो 400 kVचो ट्रान्सफॉर्मर आज आमी सँक्शन करून हाडलो आनी आज आमी तो हांगा बसयला। म्हाका दिसता हो घाल्ल्या कारणान हांगा जी परत लायट वताली ताचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो आनी बऱ्या पैकी एक बरें वातावरण म्हणजे परत तांकांय बी आमकां सगळ्यांक खबर आसा गव्हर्मेंट लायट ना जाल्यार कितें जाता तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो। सकयल्या लोकांक पोल नाशिल्ले ते पोल आज घालून तांची लायट आज इनॉग्रेट जाता। आनी मंगोर जंक्शनाचेर जे वर्णापुरी आमी जंक्शन म्हणटा सगळ्यात बिजियस्ट जंक्शन, थंय कितलेशेच एक्सिडेंट जाताले आनी थंय खूब काळोख आशिल्लो। आज थंय बसून आमी फायमास्ट थंय आज इनॉग्रेट करता। सो ही तिनूय कामां आज वास्को भितर सुरवात जाता। हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर सुनीलभाई ढवळीकर आनी सगळे इलेक्ट्रीकचे विशाल आसूं, प्रवीण आसूं, बाकीचे सगळे आसूं ताणें भरपूर मेहनत करून म्हणजे वास्कोचो जो हाजो एरिया आसा, इलेक्ट्रिकल एरिया आसा तो पुराय चेंज करपाचो तांचो प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तांचे कडल्यान बरें काम जावन लोकांची सेवा जावची अशें आमचो सदांच प्रयत्न आसता। हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळे हांगच्या लोकांक जांणी हांगा खूब त्रास काडले आनी हो आज खंय तरी हो ट्रान्सफॉर्मर आमी इनॉग्रेट करता, खूब बरें दिसता। ही 3 कामां इनॉग्रेट करता आसतना